आदमी पार्टी आप गोयंचे प्रदेशाध्यक्ष वाल्मिकी नायक आणि पक्षाच्या हेर फुड्यांनी आझाद मैदानाचेर एका दिसाचे लाक्षणिक उपोषण केले. लडाखचे वड समाजसेवक सोनम वांगचुक हांच्या फाटबळा खातीर आणि जंतर मंतरावर परीक्षा घोटाळ्या आड आंदोलन करपी विद्यार्थ्यांच्या समर्थना खातीर हे उपोषण केले. या वेळार नीट यूजी पेपर फुटलेल्या प्रकरणाची जापसालदारी घेऊन केंद्रीय शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधान हांणी रोखडोच राजीनामो दिवचो अशी खर मागणी आप फुड्यांनी केली. कित्याक टीव्ही सगळ्या चॅनलांनी ब्लॉक करून उडयल्ले आसा, पूण आज एज वी स्पीक लॅक्स ऑफ Gen Z, of youth, of students have gathered in Delhi, our capital, to demand the resignation of the Education Minister Dharmendra Pradhan. तसेच फाटले 22-23 दीस सोनम वांगचुक जी जे इतले व्हडले सायंटिस्ट, एक नामनेचे पर्सनॅलिटी जांकां इतले पुरस्कार मेळिल्ले आसा नॅशनल आनी इंटरनॅशनल लेवलाचेर, आमच्या खातीर इतले दीस उपासाक बसले. आणि फाटले जे 3-4 दिसांनी घटना घडल्या ते पळोवन सामकी लज दिसली आमकां. पयलीं म्हळ्यार 22 दीस जेन्ना तितले लोक थंय जमूंक ना, तरी पूण सोनम वांगचुक जी निराश करून आपल्याक तो उपास सोडूंक ना. ही कंटिन्यूड विथ इट. ह्या सरकाराक दिसले की लोक कमी आसा म्हणून हो खंय तरी प्रोटेस्ट सोंपतलो म्हणून मिडियान तांकां, गोदी मिडियान तांकां सामको ब्लॉक करून उडयल्लो. पूण जशें सांगलें, जेन जीनूय आपले हे सोडूंक ना आनी सोनम वांगचुक जीनूय सोडूंक ना. 15, 16, 17 तारखेच्यान जेन्ना वांगचुक जीचे फोटो येवपाक लागले, इतले दीस मनीस उपास करून ताजो सामको अशी हालत जाल्ली, ते लोकांक पळोवन तांची सहानुभूती वाडपाक लागली आनी खूब जाण उलोवपाक लागले. कितलेशेच लोक सोशल मिडियाचेर व्हिडिओ करून सांगपाक लागले की आमचें समर्थन आसा म्हणून. आनी परत ह्या आंदोलनाक एक गती मेळपाक सुरू जाली. हे पळोवन हे सरकार भियेलो. तांचें इंटेन्शन कितें आशिल्लें? तांकां हे आंदोलन म्हणजे सोनम वांगचुक जीक मरून थंय एकटो आनी हे आंदोलन तशेंच मरूं अशी तांची इच्छा आशिल्ली ह्या सरकाराचो. देअर इंटेन्शन वॉज टू make this the last protest in the history of India. कित्याक हे जर प्रोटेस्ट फेल जाल्ले जाल्यार the morale of the youth would have been destroyed, the morale of the nation would have been destroyed. So this was the ulterior motive of this government. पूण ते सफल झाले ना. आमचे देशाचे यूथ जसे सांगले आज लाखांनी संख्येन धर्मेंद्र प्रधानाचे रेजिग्नेशन मागपाक आनी पार्लमेंटाचेर एक मार्च करपा खातीर थंय हजर जाल्ले आसा. पयर ते पळोवन जशे सोनम वांगचुक जीक फोर्सान काडले, तुमकां खबर आसा जाल्यार नकळो, दिल्ली पुलिसाचो कमिशनर पयल्या दिसा चेंज केलो आनी ताच्या दुसऱ्या दिसा सकाळीं वांगचुक जीन म्हणजे व्हायट कपडो घालून ताका लिपोवन उखलून व्हेलो थंयच्यान. अरे तुमकां व्हायट कपडो कित्याक? तुमकां पड्डो कित्याक जाय आसता? What is a curtain used for? It is used to hide things. तुम्ही चोरया. वांगचुक जीक थंयच्यान फोर्सान ताका उखलून व्हेलो. And still he did not give up. He sat on fast in the hospital. He refused any intravenous or oral nutrition. खरे हॅट्स ऑफ टू वांगचुक जी आमकां सगळ्या देशाक म्हणजे प्रेरीत करपा खातीर. हांव इतलेंच सांगता की आज जेन्ना जे इमेजीस हांव पळयता चॅनलांचेर दिसना, आय रिक्वेस्ट ऑल गोवन्स टू लूक एट सोशल मिडिया. आज